आम आदमी पक्षान ब्रेस्तारा आपल्या 7 उमेदवारांची नावां जाहीर केल्यात। दिल्लीचे मुखेलमंत्र्यान 7 उमेदवारांच्या नावांक मान्यताय दिल्या। नावां अशीं आसात: रॉयला क्लॅरिना फर्नांडीस बाणावले मतदारसंघ, ऑलेन्सियो सिमॉयस कुठ्ठाळी मतदारसंघ, मडकयच्यान सुरेल दत्ता तिळवे, मांद्रेच्यान देवेंद्र प्रभुदेसाय, पर्येच्यान सीताराम गांवस, शिवोलच्यान डॉक्टर पृथ्वी आमोणकर आनी मुरगांवच्यान कार्ल वाज अशीं उमेदवारांची नावां आसात। RDX खातीर पणजेच्यान संजय मुनाली। 7 कॅन्डिडेट डिक्लेअर करतात। कालच्या PACचे मिटिंगेत श्री अरविंद केजरीवाल द नॅशनल कन्व्हिनर तांणी 7 नावां क्लियर केल्यान टू बी डिक्लेअर्ड नाव। फर्स्ट इज रॉयला क्लॅरिना फर्नांडीस, बेनावली कॉन्स्टिट्युएन्सी। दुसरें कुठ्ठाळच्यान ऑलेन्सियो सिमॉयस। तिसरो एडवोकेट सुरेल दत्ता तिळवे फ्रॉम मडकय। चौथे पावण्याचेर बाब देवेंद्र प्रभुदेसाय फ्रॉम मांद्रे। पांचवेर पोरयेच्यान सीताराम गांवस। सवेर शिवोलच्यान डॉक्टर पृथ्वी आमोणकर। सातवेर मार्मुगांवच्यान कार्ल वाज।